प्रेस द लॉर्ड. म्हजें नांव साबी फेर्नांडीस. हांव पंचवाडीचो. म्हगे पयली टेस्टिमनी म्हगे बायले किडनी स्टोन जाल्लो म्हण आसलो. तर ब्रदरान ताका पयलींच सांगलें तुगे बायलेचो किडनी स्टोन पडटा म्हूण. त्या रोकडो ते पडलो आनी सेकंड टायम परतून सांगलें तुगे बायलो किडनी स्टोन पडटा म्हण. तेन्नाय पडलो. आनी म्हगे दुसरी टेस्टिमनी म्हगे सासूमाय गाडी मारलोली आनी ती रस्त्यार पडली आनी तेगे हात दावे हातून मोडलो. आनी ते दोतोरागेर वचोन ते दोतोरान पयलीं ट्रिटमेंट केलो ते तेगे सारकें जावना पाप. आनी मागीर आमी दोतोरागेर गेले. दुसरे दोतोरान सांगलें आत्तां ऑपरेशन करूं पडटलें म्हणूं लागलो. आनी 20,000 वयर पडटलें म्हणूं लागलो. आनी रोखडें करूं जाय म्हणूं लागलो. तेन्नाच हांव ब्रदर विल्सना कडेन गेलो. ब्रदर विल्सन म्हणूं लागलो तेणें म्हाका दोतोर सांगलो त्या दोतोरा कडेन वच म्हणूं लागलो. आनी आमी त्या दोतोरा कडेन गेले आनी ते गेले. आनी दोतोरान कितें सांगलें तेगे ऑपरेशन केल्या पासून तो हात वांकडोच उरतलो म्हणून सांगलोलो. पूण ह्या दोतोरा कडेन वयतच तेगे हात बरो जालो. आनी म्हगे तिसरी टेस्टिमनी म्हगे बायले भावागे चेडो लंडनसान येयलो आनी मागीर तो केंसोच वचना म्हणूं लागलो. केंसो वचना म्हणून मागीर तेका रितीरा हाडलो फोंड्या. आनी ब्रदर विल्सन तेजें मागणें केलें आनी मागीर तो लंडन गेलो. आनी लंडनसान दुसरे पावटी येयलो आनी घोवायक दिवना आसली. आनी मागीर तो परतून लंडन वचना म्हणूं लागलो. मागीर ब्रदर विल्सनाक फोन केलो. ब्रदर हांव मागण्यांत वता म्हणूं लागलो. आनी मागण्यांत म्हण तेन्ना मागीर तो वचना म्हणटालो. त्याच दिसा वचपाच्या दिसा मागीर तो लंडन गेलो. Praise the Lord. Hallelujah. थँक यू जेजस. Praise the आनी Lord. थँक यू ब्रदर. Hallelujah.